आमी तारा फुलोन परमळच्या कळ्या बरी, आमी तारा दर्या तडीच्या. बरी जाली, असं पसंत जाली. बरें जालें. आमकां बरें. Well done. Well done. बरी मूवी, बरें पितो सकडांक परबी. Very good movie, enjoyed it thoroughly, especially the emotions, music have come very well, and more importantly, the values were very good. Thanks for the good film. Thank you. Thank you. Very nice, entertaining असली, बरी मिनिंगफुल, वंडरफुल. बरं झालं, बरं झालं. Yeah, very interesting till the end. Yeah, enjoyed. Yeah. भारी बरें जालें, बरें. सुपर आले आमचो पुत्र मुत्तून तो. ಮೂವಿ ಭಾರಿ ಬರೀ ಅಲ್ಲಿ, ಪಿಕ್ಚರ್ ಸ್ಟೋರಿ ಭಾರಿ ಬರೀ ಅಲ್ಲಿ, आणि ॲक्टिंग पोरांची बरं आला, भारी खुशी जाली. Thank you very much. सगळ्यांनी पूण मूवी मात्र सगळ्यांनी पळोवची ही मूवी. फुल फॅमिली समेत लोक येवन आनी पुरतून हांव येवन पुरतून पळयतली. बरं झालं. मूवी बरी आसली. Very nice. It was excellent. Good acting, good singing. Very great movie. Yeah, Not good something movie. I expected. Didn't know what to expect going in, but it was amazing. It's nice to Nice, see a good job. Konkani movie once in a while come in cinemas like that. Yeah, thank you. म्हाका एक मस्त टायम उपरांत एक बरी कोंकणी मुवी पळोवन खुशी जाली. एक आमी एक ल्हान उदय असो सिंगर, तशें एक म्युजिशनाच्या लायफांत कालेंबरा जाता म्हण ह्या मुवीन आमकां पळोवंक मेळटा. सॉंग जावं दी, एक्टींग जावं दी, पुरा बरें आसलें. Thank you. हाय सुमेश, नमस्कार. लॉय उलयता. आयच्या दिसा पयण म्हणलें मुवी हांव पळोवन आयलो. So I really love the movie, कित्याक म्हळ्यार एक आफ्टर लॉंग टायम एक कोंकणी एक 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 डिफरंट टायपाचे जॉनर जावन, म्हळ्यार आमच्या आसल्या जॉनर जावन भायले एक जॉनर आयला. And specially we being musician, so एक म्युजिशनाच्या वयर एक स्टोरी म्हणटाना एक म्युजिशनाची लायफ कशें वता ताजे वयर एक it's some kind of a reality of somewhere the story is taken. Overall, कितें एफर्ट्स गेल्यात, the effort was really nice, nice, and love the songs. Definitely Joel Bab and Vinod Paris sir व्हडले मनीस आसतना definitely the music would be good. And I especially love the acting by the our actor singers have sung very beautifully, which is really nice. And overall, I really love the movie. जर तर कोणानी पळोवना आनी की मुवी, दया करून या, ही मुवी पळया. पळोवन आनी जाता तितल्या लोकांक आनी सांगा, कित्याक म्हळ्यार आमच्या तल्या आर्टिस्टांक it will be a great support. So thank you once again. येता.